आदिवासी रोजगार निर्माण कार्यक्रमा अंतर्गत गोंयच्या विविध भागांतल्या एसटी समाजातल्या नव्या उद्योजकांक मंत्री गावडेन ऑर्डर दिली. गोंय राज्य अनुसूचित जमाती वित्त व विकास महामंडळान दिल्ली नवी येवजण ल्हान उत्पादन आनी वेपार उपक्रमाक 40% अनुदान दिता. आरडीएक्स गोवा खातीर विदिता प्रभू. Hello, I'm Dr. Rosie Oliveira. I'm a general dentist. I'm from South Ariel and I have experience of 2 years and I'm planning to start my own business, that is a dental clinic for all the people who are seeking help and services. And I am very glad towards the ST Corporation who has helped us to stand on our own feet, and I'm honored to get this opportunity as a first batch in this ST Corporation, and I'm thankful for all the people, the ST Corporation staff, Minister, ST, the Tribal Corporation Minister, for giving us this opportunity to do something better in the society. कारणा खातीर थोडो उशीर जालो तरी पूण आमकां उमेद भोगता की हे आठ जाणांक आमी ही स्कीम दिवपाक शकले. तशेंच आमचे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट म्हणून आमची 4% इंट्रस्टाची एक स्कीम आसा. अशे कितलेशे जाण आमचे एम्प्लॉयमेंटा खातीर, सेल्फ एम्प्लॉयमेंटा खातीर बेनिफीट घेतलेले आसा आनी ते तेंचे ते यशस्वी उद्योजक जाल्ले आसा. जमात महामंडळाच्या माध्यमांतल्यान आज ट्रायबल जे वेवसायीक जे आसात तांकां मुखार हाडपा खातीर एक स्तुत्य उपक्रम आनी आयज जवळ जवळ आठ जे एंटरप्रेनर्स जे आसात, जे वेवसाय करपाचे तांच्यांनी एक मना पासून एक इच्छा दाखयलेली आसा, तांकां आमी जवळ जवळ 1 कोटी 20 लाख रुपया आज आमी धनादेश दिल्ले आसात. एस टी कॉर्पोरेशनाच्या बरोबर आमचे इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जे आसा, जेका आमी ईडीसी म्हणून वळखतात, थंय सुद्दां ही स्किमी उपलब्ध आसात. थंय आमचे बोर्ड ऑफ डिरेक्टर आसात आनी काही गोश्टी म्हयन्या म्हयन्यात आमचे हेवूय जातात आनी आणि त्या हितूनच्यान माध्यमांतल्यान सुद्दां, कारण आमी फक्त पयलू कितें आशिल्लें, ही आमी ईडीसींतल्यान थंय स्ट्रक्चर आहा म्हणून आमी सुरवात केल्ली आशिल्ली. आज आमी ती एस टी कॉर्पोरेशनान सुद्दां पावयलेली आसा, कारण एस टी कॉर्पोरेशनान आमचे समाजाचे भाव जे आसात तांकां येवप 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 वचप खूब जाता आणि ईडीसीच्या माध्यमांतल्यान ऑलरेडी आमी 100 लोकांक वयर आमी ऑलरेडी बेनिफीट ताजो दिल्लो आसा. एस टी कॉर्पोरेशन ऑल टुगेदर आतां कितले जाले? This is first This is the first batch S T कॉर्पोरेशनान. Already EDC आमचे फाटले दोन देड वर्स पयलीं सुरू आशिल्लें, म्हणजे आज जवळ जवळ 120 जाणांनी हेजो अप्रॉक्सिमेटली हेजो बेनिफीट घेतिल्लो.